नमस्कार. आम्ही असा सद्याक म्हापसा गावसावाडो हांगासर आणि म्हापसा गावसावाडो हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता जी दुखद घटना घडली. एक 23 वर्साचो भुरगो जेणे आपलो स्वताचो जीव सोंपयलो. तो गार्बेजचो इशू हो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. तो व्हिडिओ व्हायरल जालो आणि त्याच्या उपरांत ताणें स्वताचो आपलो जीव सोंपयलो. आता म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ व त्याच प्रमाणे फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही सध्या त्याच्या घरा कडेन पावलेली आसा फुडलो तपास करपा खातीर. आणि आता त्याची डेड बॉडी जी आसा ही GMCन शिफ्ट केल्या पोस्टमॉर्टम करपा खातीर. आणि थोड्याच वेळान ती आता येवपाच्या मार्गाचेर आसा त्यांच्या रेजिडेंट प्लेसीर घरा कडेन. आणि आता तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर म्हापसा पुलिसांचो स्टाफ व फॉरेन्सीक टीम सध्या त्यांच्या घरा कडेन पावलेली आसा. आणि फुडलो जो तपास जो आसा फिंगरप्रिंट्स वगैरे सगळे ते आता ते इन्व्हेस्टिगेशन आता करतले. व त्याच प्रमाणे जे गन शूट जाला ते गन त्या भुरग्या कडेन खंयसून येयले ताचो तपास सध्या म्हापसा पुलीस करीत आसात. म्हापसा गावसावाडो हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार एक दुखद गोश्ट हांगासर घडलेली आसा काल राती लेट नायट. ती म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 2 दिसां आदीं एक व्हिडिओ व्हायरल जातालो एक 23 वर्साच्या भुरग्याचो. की 23 वर्साचो भुरगो जो आसा हो गार्बेज जी आसा ही रोड सायड उडयता आनी मागीर कोण येता आनी तो ताचो व्हिडिओ काडटा. त्यांच्या भितर आर्ग्युमेंट जातात, एकामेकाच्या गाडयेची चावी ते काडटात आनी तेच्या उपरांत हो 23 वर्साचो भुरगो थंयसून वयता. तेच्या उपरांत आमी पळयलां की म्हापसा पुलिसांनी हेचेर एक्शन घेतली त्या 23 वर्साच्या भुरग्याचेर. तेचेर FIR रजिस्टर्ड केली. त्याने गार्बेज रोड सायड उडयली म्हणून. ह्या कारणाक लागून ताका सकाळी ते सान मेरेन ताका त्या भुरग्याक म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर बसोवन दवरलो. तेचेर FIR रजिस्टर केली. FIR रजिस्टर केल्या उपरांत तो भुरगो जो आसा हो ट्रॉमान गेलो. टेन्शनान आसलो तो भुरगो. आनी जेन्ना काल राती 9-9:30च्या सुमारास तो भुरगो जेन्ना आपल्या घरा कडेन येयलो तो इतलो टेन्शनान आसलो आनी त्या टेन्शनान त्याने स्वताचो जीव जो आसा हो सोंपयलेलो आसा गन फायरींग करून तकलेचेर. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सकाळी फुडेंच मेवली. त्या टायमार आयज आमी पळयलां की म्हापसा पुलिसांचो जो स्टाफ आसा PI नवीन देसाय व त्याच प्रमाणे SP सलीम शेख व बाकी पुलिसांचो स्टाफ जो आसा ते घटनास्थळी पावले त्यांच्या घरा कडेन रेजिडेंट प्लेसीचेर. तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केली. फॅमिली कडेन ते मेवले. त्यांच्या भितर फॅमिलीचे आनी पुलिसांचे उलोवप जाले. आनी ते आतां आमी पळयता की सांजेच्या टायमार आतां फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही सद्या त्यांच्या घरा कडेन पावलेली आसा फुडलो तपास आनी फिंगरप्रिंट्स वगैरे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर. सद्या डेड बॉडी जी आसा ही GMCन धाडलेली आसा पोस्टमॉर्टम करपा खातीर. आनी आतां ते येवपाच्या मार्गाचेर आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवल्या. ते ऑन द वे आसात. सद्या घटनास्थळी फॉरेन्सीक टीम त्यांच्या घरा कडेन म्हापसा गावसावाडो हांगासर पावल्या अलॉंग विथ पुलिसांचो स्टाफूय आसा. आनी फुडलो तपास जो आसा त्यांचे फिंगरप्रिंट्स काडप व बाकी इन्व्हेस्टिगेशन आसा ती करप सद्याक आतां तेंचे भितर चालू आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. व त्याच प्रमाणे जर फॅमिली आमच्या कडेन उलोवपाक रेडी आसा जाल्यार आमी फॅमिली कडसूनय जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले की ते ह्या बद्दल कितें म्हणूंक सोदता. तर ह्या हेतून एक मात्र प्रश्न सद्याक निर्माण जाता तो म्हणजे जेन्ना पुलीस स्टेशना वयल्यान जो 23 वर्साचो भुरगो जेन्ना आपल्या घरा कडेन येयलो 9 ते 9:30च्या सुमारार त्याच्या उपरांत कितें जालें हे आतां सद्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न सद्या पुलीस करतात. कित्याक गन जे येयले त्या भुरग्या कडेन ते गन खंयसून येयले, कोणें ताका गन दिले व त्यांच्या घरान पयलींच आसले काय कितें हो पुराय कितें अपडेट आसा हेचो तपास सद्या म्हापसा पुलीस करीत आसा. कित्याक हो एक प्रश्न असो निर्माण जाता की त्याच्या हातीन गन खंयसून येयले हे फायरींग करपा खातीर, कोणें ताका गन हाडून दिले, खंय आसले ते गन, कोणा कडसून तेणें मागून घेतले काय कितें वो ऑलरेडी त्यांच्या घरान पयलीं आसले हो प्रश्न आतां सद्या निर्माण जाल्ले आसा. सो पुराय तपास जो आसा हो सद्या म्हापसा पुलीस हेचेर करीत आसात. कित्याक आमी पुलिसा कडल्यानूय जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. कित्याक जेन्ना SP सलीम शेख येयलेले त्यांच्या घरा कडेन तेन्ना आमी प्रश्न मांडलो की सर त्याच्या कडेन गन येयले पळय ते खंयसून येयले. तेन्ना पुलिसांनी आमकां सांगलें की तेचो तपास आमचो सद्याक चालू आसा म्हणून. सो हेचेर आमी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले की जे गन येयले त्या भुरग्या कडेन ते खंयसून येयले पळय ते. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले.